कळंगूट दर्यादेगेर पर्यटकाचेर जाल्ल्या हल्ल्यात कौशत पाशा नावाचो 42 वर्सां पिरायेचो बंगळुरूचो पर्यटक गंभीर जखमी जालो। खबरां प्रमाण दर्यादेगेर आशिल्ल्या बेंचाचेर बसपाविशीं जाल्ल्या वादाक लागून ही घडणूक सुरू जाली आनी रोखडीच हिंसक झगड्यांत रुपांतरीत जाली। सुत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण 15-20 कामगारांच्या पंगडान तांचेर हल्लो केलो। लोखणाचो खांबो तकलेक मारिल्ल्यान पर्यटक गंभीर जखमी जालो आनी ताचे भरपूर रगत गेलें। दिसान दीस हिंसक घडणुकांनी वाड जायत आसा। साबार कागाळी करून लेगीत कायदो आनी सुवेवस्था जाग्यार पडपाची चिन्हां अजूनय दिसनात। केन्ना हे सगळे प्रश्न तडीक लागतले? कोण खर दखल घेतलो काय हे खुनी हल्ले आनी उग्र वाद चालूच उरतले? लोकांचो प्रश्न। वीडियो पकड़ लियो खड़ा रहे सोखन पकड़ चल कंप्लेंट चढ़ेंगे मजगती हे घडणुकेक जितले ते शेकाचे कामगार जापसालदार आसात तितलेच शेकाचो धनी लेगीत जापसालदार आसा आनी हाचेर खर कारवाय करतले। पर्यटन मंत्र्यान कळंगूट दर्यादेगेर पर्यटकाचेर जाल्ल्या हल्ल्याचेर आपली प्रतिक्रिया दिली। असले विषय गोंयांत जावचे न्हय। सेफ आनी सेक्युअर जेन्ना आमी सांगता, जेन्ना शेकवालो जावं शेकवाल्याचे स्टाफ जावं खंयचेय आमचे स्टेक होल्डर्स जावं दे हॅव टू बी रिस्पॉन्सिबल। आमी अतिथी देवो भव म्हणटा आनी अशें बडयतले। आय हॅव बीन टोल्ड की तुका डेक बेडार बसलो म्हणटा काय आशिल्लें पूण ज्या तरेन मारला म्हाका दिसता इट इज नॉट समथींग वीच कॅन बी एक्सेप्टेड बाय द नॉर्मल thing, whether it is the person who is owning the shack or the people who have done it are equally responsible for what they have done. आणि पुलिशे म्हाका दिसता एक्शन ऑलरेडी घेतिल्ले आसा, सेक्शन्स लायिल्ले आसा। वी विल एन्श्योर दॅट ड्यू एक्शन इज बीन टेकन ऑन देम। टुरिजमाचें नांव असल्या लोकां खातीर जावंक शकना। हेच लोक जे स्टेक होल्डर्स आसता ते मागीर बोवाळ मारता टुरिस्ट येना। ह्या हांचे टुरिस्ट कित्याक येतले जेन्ना तुमी अशें वागतले? शेकवाल्यान टुरिस्टाक तो सारको आसूं रॉंग आसूं बरो आसूं देर इज पुलीस टू एक्ट। कायदो हातान घेवंक शकना। ताजे खातीर जेन्ना असल्यो गजाल्यो जाता असल्यो घटनायो जाता इट इज इम्पॉर्टंट दॅट इफ दे वेर इश्यूड दे शूड हॅव कॉल्ड द टुरिस्ट पुलीस ऑर दे शूड हॅव कॉल्ड द पुलीस टू एक्ट ऑन दिस। हातान कायदो घेवप टुरिस्टाक बडोवप जितले जे शेकवाल्याचे लोकांक स्टाफांक रिस्पॉन्सिबल आसा तितलो शेक तो ओनरूय रिस्पॉन्सिबल आसा आनी म्हाका दिसता ड्यू कारवाई करून तांचेर एक्शन जावचेच पडटलें। As far as tourism is concerned, I have already told them to issue a show cause on why this particular episode has happened and to reply it immediately. Failing which we will also take action on that particular check. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।